आज आम्ही असा खांडोळ्या अशोक गांवकाराच्या घरात हे जे घर आसा तुम्ही पळयला हे पारंपारीक हे ओल्ड म्हणजे ट्रेडिशनल अशें तांचें हें घर आणि ह्या घरात साधारण म्हाका दिसता 70-80 लोक रावतात. म्हणजे आतां राबितो करिनात पण 70-80 लोकांचें हें घर आणि चवथीच्या निमतान हे सगळे लोक एके कडेन येता आनी व्हडल्या दबाज्यान ही चवथ साजरी करतात. तशें पळोवंक वचत जाल्यार हांगाची बायलां दादले हांगा जेन्ना आयलो तेन्ना पळयलें एक संघ सगळे जाण आपआपलें काम करताले आणि दर वर्सा तांचो हो 5 दिसांचो गणपती आणि म्हज्या म्हायती प्रमाण दर वर्सा ते कितें ना कितें इको फ्रेंडली अशे देखावे करतात आणि ह्या वर्सा सुद्दां तांच्यांनी इको फ्रेंडली असो बरो देखावो केल्लो आसा. अत्यंत सुंदर असो हो देखावो केल्लो आसा आणि ह्या फावटी तांच्यांनी टोटल इको फ्रेंडली म्हळ्यार कांयच तांच्यांनी प्लास्टीक जावं कितेंच तांच्यांनी वापरूं ना आणि जास्त करून तांच्यांनी मटेरियल्स जे वापरना तातूंत नाल्लाचे बहुतेक थोडेशे कट्ट्यो वापरल्या, मागीर माडयेच्यो सुपारी वापरल्या, सुपारीची सोल्लां वापरल्या, मागीर थोडेशे विविध प्रकारचे अशे जास्त प्रमाणे माड सुपारी आणि सुतली आसा हांगा. म्हणजे एकंदरीत हांगा पर्यावरणाक कसलेच हार्मफूल ना जे तांच्यांनी आयटम वापरल्या तातूंत आणि म्हाका दिसता हे सगळे यंगस्टर आणि यंगस्टरा बरोबर तांचे जे वाडवडील जे पळय आसा तांचे बापूय जावं आसा तांचे चुलते जावं आसा कोणीय तांचे कोण त्या हांच्यांनी तांकां तितलेंच सहकार्य केलें, तांच्या बायलांनी तांकां तितलेंच सहकार्य केल्लें आसा. गेले 17 दीस हे भुरगे रात दीस वावुरताले आणि हे भुरगे कामूय करताले, थोडे कामाक वता, थोडे शिकतात आणि हे सांबाळून तांच्यांनी हो येदो व्हडलो देखावो म्हणजे आतां हे 5 दिसां खातीर तांच्यांनी हो देखावो केल्लो आसा आणि हांगा मोठ्या प्रमाणान लोक येतात हो देखावो मुद्दाम पळोवपाक. आणि हांगा पयले तुमी पळयता आसतले तांच्यांनी हांगा जी सर्त जाल्ली तातूंत तांच्यांनी साबार इनामांय जोडिल्लीं आसा. नमस्कार, माझे नाव अक्षरा गांवकर आणि आमचो गांवकरवाड्यार एक ल्हानसो कुटुंब आसा, गांवकर फॅमिली, जे आमी दर वर्सा आमी हांगा चवथ सेलिब्रेट करता आणि सगळीं एकठांय जावन मेळून मिसळून आमी एक बरें बारीकशें आनी इको फ्रेंडली डेकोरेशन करता. दर वर्सा आमी हें डेकोरेशन करता. सो आमचें डेकोरेशन जावन आसा तितून आमी कट्ट्यांचो वापर केला, बेड्याची सोल्लां, सूम, सुतली, बुसो अशे तरेन आमी हांगा डेकोरेशन केलां आणि आमी चडशे मटेरियल अशें हाडून कट्ट्यो बिट्ट्यो तेंचे आमी खूब कितें कितें अशे आकार केले, लायक गणपती केला, मागीर आमी उंदीर केला, मागीर विठ्ठल केला, मागीर आमचे शिवलिंग आसा ते सगळे आमी भाव भयणांनी मेळोन एकठांय जावन सगळे अशी बरेशे सुंदरशें एक धाकटेशें डेकोरेशन केलां. तुजें नांव? म्हजें नांव साईश गांवकर आणि आमी हो हांगासर एक आमच्या घरान हांगासर पयलींच्या आमच्या घरा आमी एवरी इयर हांगासर कितें तरी इको फ्रेंडली करतात. सो ह्या वर्सा आमी खूब अशें लायक बेडाची सोण्णां, कट्ट्यो आनी सूम, कुणो हेच्या पासून आमी एक बरेंशें डेकोरेशन केलां. सो सगळ्या लोकांनी अशेंच पळोवंक येता हांगासर खूब जाण आनी आमकां तितलीच एवरी इयर तितलीच हें आसता की चवथी पयलीं बाबा कितें तरी करचें अशें. तुमी कितें कितें वापरलां म्हळें तुवें? सूम, कट्ट्यो, बेड्याची सोल्लां आनी सुतली. हें आतां मटेरियल कशें एकठांय केलें तुमी? आमी हे मार्केटांच्यान हाडटाले, आमी जे आमचे सगळे आमकां काका बीन आहा ते खूब सपोर्ट करी, सो आमी हे सगळे हाडली. आनी कट्ट्यो आमकां मातश्यो त्रास जाले एकठी करपाक, कित्याक आयज काल कट्ट्यो कोण झप्प करून मेळनासल्यो. सो आमी कोणाच्या फ्रेंडागेरच्यान कोणा कडेन आसल्यो थोड्यो जावं आनीक खंयच्यान अशें आमी एकठी करून हाडून हांगासर एक केली. आनी सुपारीची सोल्लां? सुपारीची सोल्लां आमी केरच्यान हाडली, केरी आमची आसा इतली, सो थंयच्यान आमकां मेळिल्ल्यो थंयच्यान आमी हाडलेली. म्हणजे सादारण कितले दीस लागले तुमकां हें करपाक? आमकां हांगासर एक 10 दीस सुमार लागले. 10 तारखेला सारकें स्टार्ट केल्ले, बट लास्टाचे जे 2 दीस असले तेन्ना आमी सामको स्ट्रगल घेवन 2 दीस आमगे रात भरून काम करून डेकोरेशन. एकंदरीत कितले लोक वावुरताले तुमी? 8 जाण अशे वावुरताले आमकां. 8 जाण. आनी तुमच्या बरोबर तुमच्यो भयणी जावं आनी कोण ती वावुरताली? हय, भयणी सगल्यो, भाव आमी सगळे वांगडाच करता.
सगळे जाण म्हणजे फक्त भुरगेच तुम्ही हे करताले काय तुमच्या बरोबर जाणटे कोण आसाल तुमचे बापूय म्हणनाका तुमचे चुलते म्हणनाका अशें कोण उरताले काका बीन आमचे येताले अशें केन्ना टायम गावलो तांकां फ्री आसा ते येताले ते आमकां हेल्प करता पण मेजर 2 दीस तुमी कितें केलें मागीर मेजर 2 दीस म्हणजे आमी आतां ह्यो सुटयो बी बांदल्या आतां वयर आमी सिलींग डेकोरेशन जें केलां तें आमकां करपाक मातशें हें लागलें एफर्ट्स लागले खूब म्हाका एफर्ट्स घालचे पडले सो ते आमकां सारके 1-2 दीस नायट फूल करचे पडले लास्ट जो चवथीचो दीस आसा त्या दिसा सुद्दां आमी 9 जायसर 9 सकाळीं हांगासल्यान गेल्या मागीर न्हांवन धुवन सकयल्यान गणपतीक पांयां पडून येयले सो आतां ती जी प्रायजीस मेळ्ळ्या ती तुमकां खंयची कोणा कडल्यान मेळ्ळ्या ती आमचो यूथ स्पोर्ट क्लब खांडोळा GCA क्लब आमचो रजिस्टर आहा आनी आमच्या खांडोळा हितून कॉम्पिटिशन हें केल्लें अरेंज केल्लें सो तितून आमकां आमच्या बरोड्या खांडोळ्याचें फर्स्ट प्रायज म्हणून मेळिल्लें आसा आनी राज्यस्तरीय स्पर्धेन बी तुमी घेतल्या भाग घेतला ना सद्या ते तशें कांय आमी घेवंक ना